बोडगेश्वर माझो देव बोडगेश्वर, देव बोडगेश्वर माझो देव बोडगेश्वर। बोडगेश्वरा राखणदारा है देवा, बोडगेश्वरा राखणदारा है देवा, बोडगेश्वरा राखणदारा है देवा, बोडगेश्वरा राखणदारा है देवा। पहिले नमन करता तुका आम्ही राखणदारा, पहिले नमन करता तुका आम्ही राखणदारा। म्हापशा गावात शेतामदी उबो रे तू आसा, म्हापशा गावात शेतामदी उबो रे तू आसा। तुझ्या सेवेक भक्त आयल्या बुधवार आयतारा, तुझ्या सेवेक भक्त आयल्या बुधवार आयतारा। तुल्याक तू पावन आमकां साथ आमकां दिता, तुल्याक तू पावन आमकां साथ आमकां दिता, तुजो साथ आमकां दिता, तुजो साथ आमकां दिता। राख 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 देवा बोडगेश्वरा राखणदारा, राख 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 देवा बोडगेश्वरा राखणदारा। थळ्यान तुझ्या उबे आसा कणकेश्वरा खापरेश्वरा। माझ्याकडे सगळ्या फुल फॅमिलीन म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा। तर माठोळी बांदप हे एकट्याचें काम अशें जायना, सगळ्यांचो हेल्प जाय पडटा। स्पेशली म्हजो धाकलो भाव परशुराम शेटकर तेणी आनी हांवें मेळून एक प्रयत्न घेवन केल्ले आसा आनी सगळ्या फॅमिलीचो म्हाका सपोर्ट आसा भितर। कितले दीस लागले? म्हाका माठोळी म्हणजे चड बेगीन बांदपाक गावना, एक 2 ते 3 दिसां भितर ती बांदची पडटा, जाल्यार फळावर ती बावता तेका लागून। जशी माटोळेक तुमी आतां ह्यो दूदसागराची आकृती केल्ली आसा, ती करपाक तुमकां कितले दीस लागले? ती करपाक आमकां हे करपाक 5 दीस सुमार लागले पयलीं। तुमी टोटल कितले दीस? टोटल आमकां मकर आनी हे धरून एक 17 दीस लागले, कारण आमकां दिसभर आमी कामाक वयता, त्या कारणान आमकां रातचीच 7 नंतरच आमकां तें काम करचें पडटा। तुम्ही सगळी जी फळं जी हाडल्या ही खंयच्यान हाडल्या सगळी? ही सगळी म्हणजे अख्ख्या गोंयच्या वाठारांतल्यान म्हटलें जाता। इवन आमी अदमड पर्यंत आमी अदमड घाट, वाळपय, सत्तरी, तळसाय ह्या वाठारांतल्यान आमी जमून ती हाडिल्ली आसा। चडशी रानटी फळां दिश्टी पडटा आनी कितली सुमार बांदिल्ली आसा फळां? 300च्या प्लस, 300 अदीक आसा टोटल बांदलेली। ती आतां रानान गेलेली कडेन मेळटा तुमकां? मेळटा, म्हणजे पयलीं आमकां पळोवन येवची पडटा ती, गेले म्हणटूच घरान हाडपाक मेळना, कित्याक पाड जाता न्हू बेगीन हाडली जाल्यार। एनवायरमेंटाचेर दृश्टीकोनांतल्यान जर तर पळयत जाल्यार तुका इको फ्रेंडली करचें अशें कित्याक दिसता? पॉल्युशन कंट्रोल करपा खातीर हांव मातशें म्हत्वाचें आसा।